तर कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळीं बरी आसतली म्हणून. तर ते आज हा सॅटर्डे आणि हांव लागला हिंगा रांदूंक दिसता आसतलें तुमकां ते. तर कितें रांदूंक लागला जाणा म्हणल्यार म्हाजे कडेन आसलेले थोडेशे पनीर गाईज फ्रिजरान गेले आणि थिंगा दोन ऑप्शन आसलेले. एक आसलेले नुस्त्याचे म्हणल्यार सीबाग आसलेले फ्रिजीन आणि थोडीशी न्ही सुंगटां आसलेली. तर ते एक ऑप्शन आणि दुसरे ऑप्शन म्हाका दिसले पनीरूय आसलेले एक डब्यान थोडेशे. ओके, तर हांवें चिंतलें न्ही पनीर करुया म्हणून, कित्याक की लास्ट वीक म्हाका दिसता स्टिशान न्ही म्हाका एक रिक्वेस्ट मारलेली की पनीर बटर मसाला कर म्हणून. पूण तेन्ना मागीर पनीरूय रिक्वेस्ट मारली की मटर पनीर कर म्हणून. तर हांवें पनीर मटर केलेले म्हणल्यार मटर पनीर ते दीस. आणि आज चिंतलें की न्ही स्टिशाची रिक्वेस्ट आसा ती फुलफील करून सोडटा म्हणून. ओके, तर भुरग्यांची रिक्वेस्ट फुलफील केल्यार न्ही एक कुशीनूच सॅटिस्फॅक्शन मेळटा न्ही गाईज, तेसली खबरो. तर आतां कोत्ता हांव बटर पनीर मसाला म्हणल्यार पनीर बटर मसाला कितेंय म्हणपाचें. तर ताका लागून न्ही हांवें ते हिंगा मातशे न्ही कांदे मातशे फ्राय ओवर जाला. तो एका न्ही बेगीन हांव हालयता आनी हितून हांव टोमॅटोज घालता गाईज. म्हणल्यार पयलीं हांवें कितें घायलें जाणा, लायट चालू करता. म्हणल्यार पयलीं हांवें कितें घायलें जाणा हितून थोडेशें ऑयल, थोडेशें बटर, म्हणल्यार 3-4 लवंग घायली आणि तेजे उपरांत घायले आमचे हे स्लायस्ड ऑनियन्स, बरेच 4-5 अशे न्ही व्हडले ऑनियन स्लायस करून घायले. आणि घायले आमचे जिंजर एंड गार्लीक मातशे मोठेच कातरून घायला. कित्याक जाणा एज हांव पेस्ट करपाचें आहा न्ही ताका लागून. तर जिंजर गार्लीक घायले मोठे आणि ते दिसता कॅश्यू नट्स घायला एक 10-15 अशे. आणि आतां ताका बरें न्ही हांवें सोते करून घेयला आणि ते आतां जालें. ते आतां हितून टोमॅटोज घालपाचो टायम येयला, तो घालया म्हणटा. आणि ते गायजी न्ही चेरी टोमॅटोज अशे दिसूंक लागले, बारीकशे टोमॅटोज न्ही स्टिफनान हाडलेले. तर घालया म्हणटा आनी टोमॅटोज घालून न्ही दिया एक बरो मिक्स ऑन हाय फ्लेम. आणि आतां एका मिडियम फ्लेमार न्ही मातशें कूक जावंक दिया म्हणटा. तर गायज आतां थिंगा न्ही ऑनियन्स आनी टोमॅटो जाता म्हणसर हांवें चिंतलें की हांव हिंगा येता आनी मातशें न्ही प्लांटाची आज कुयदाद कोत्ता. म्हणल्यार ते अशें न्ही ड्राय जावंक लागला एक टिप्स. तर हांव चिंतालें ताका न्ही ट्रिमींग करून काडटा म्हणून. तर तेजेय न्ही आज मातशें हें कोत्ता मेक ओवर. यीशु मसीह तेरा प्यार है, मैं जो जिंदा हूँ. तर से गाईज सगळे न्ही हांवें कितें ड्राय आसलेलें जे हिंगा टिप्सार कितें ड्राय जालेलें म्हणल्यार खंयची पानां ड्राय जालेली ताका सगल्यांक न्ही ट्रीम करून काडलें आनी हिंगा सगळें पडलां अशें सकयल. आनी हें कोत्ता आसतना न्ही सडनली म्हाज्या मनान न्ही एक ओस्त येयली गाईज. कितें जाणा म्हणल्यार जशें आतांचे हांव हें ट्रीम करूंक लागला आनी ड्राय सगळे पार्ट्स न्ही हे लिव्साचे काडून उडोवंक लागला. तशेंच न्ही हांव चिंतालें आमच्या लायफानूय न्ही आमी अशेंच करूंक जाय. म्हणल्यार कितें नॅगेटिविटी आहा जे म्हणल्यार कितें नॅगेटीव थॉट्स कोणें कितें आमकां वायट केलां आनी हो कितेंय अशें पास्टाचे कितेंय अशें न्ही नॅगेटीव मेमरीज बी न्ही ते सगळे न्ही कट करून उडोवन सोडूंक जाय. ओके, तेन्नाच आमची लायफूय न्ही हे प्लांटाचे भाशेन पोतून बरे भाशेन न्ही फ्लरीश जावपाचें स्टार्ट जातली. नाजाल्यार तेच न्ही ड्राय पानाचे भाशेन आमची तीच नेगेटीव मेमरीज घेवन बसल्यार न्ही आमची लायफ केन्ना फ्लरीश जावंक पावची ना गाईज बेगीन. म्हणल्यार बरे भाशेन ओके जशें ताका जावंक जायचें तशें. आनी अशें केल्यार न्ही ती जातली बरी फ्लरीश. तर हें कोत्ता म्हाका एक लायफ लेसन मेळ्ळें आनी हांवें चिंतलें तुमचे बरोबर बी न्ही शेअर करुया म्हणून. ओके, आनी हें लायफ लेसन दिता न्ही म्हाजे थिंगा कांदेय जाले आसतले गाईज. ते या ऑनियन आनी टोमॅटोज न्ही बरे शिजलाय. ओके, तर आनी एक 2 मिनट आनी जावंक दिया म्हणटा ऑन हाय फ्लेम. आनी तेजे उपरांत हांव गॅस बंद कोत्ता, एका मातशें थंड जावंक दिता आनी बरो एक पेस्ट मारता मसाला पेस्ट. ओके, तर गाईज हिंगा न्ही मिक्सचर थंड जालेलो तर हांवें एका जारान घायला आनी तेजे उपरांत न्ही एक बरो पेस्ट मारता हेजो. आनी तेजे उपरांत करुया आमची ग्रेवी.
आणि ग्रेव्ही करूंक लागून हांवें पोत्तून कायल सोडयला आनी तितून घालता थोडेशें ऑयल आनी घालता बटर, म्हणल्यार हे बटर पनीर मसाला न्ही, तर हितून बटर चड वयतलो, तर घालया म्हणटा बटर. आनी बटर घायले तशें एका मेल्ट करून घेता आनी हे मेल्ट जाले तशें घालता 2 बे लिव्स, 2 बे लिव्स घायलाय. आनी तेजे उपरांत घालतले कितें जाणां 2 ग्रीन चिल्ली, म्हणल्यार एका अशें हांवें स्लीट करून घेयले आनी ते घायले आनी एका मातशें न्ही स्टर करून घेता. तेजे उपरांत घालता फायनली चॉप्ड ऑनियन, म्हणल्यार एक ऑनियन न्ही हांवें फायनली चॉप करून घायला. आनी आतां हे ऑनियनाक न्ही बरें अशें लायट ब्रावन अशें करून घेता आनी हांवें थोडो न्ही आनी बटर घायला, म्हणल्यार हो बटर पनीर मसाला तो हितून न्ही बटर चड वयतलो गायज. तर हिंगा कांदे न्ही ब्रावन जावंक लागले दिसता न्ही. तो मसालो पेस्ट न्ही हिंगा जावन रेडी हा आनी बरो जाला तो. तर गायज ऑनियन्स न्ही इनफ फ्राय जालाय आनी आतां हितून हांव घालता वो मसाला पेस्ट. ओके, तर घालया म्हणटा. कलरूय बरो येयला आनी आतां न्ही आनी कूक जाल्या उपरांत आनी बरो कलर येतलो हेका. घालून न्ही दिया बरो मिक्स आनी हेजे बरोबरूच न्ही हांव घालता सगळे पावडर्ड मसालाज, लायक रेड चिली पावडर आनी थोडोसो घालया म्हणटा, धनिया पावडर आनी जिरा पावडर न्ही थोडोसो हा जितलो जाय तितलो, तो सगलो न्ही घायलो आनी थोडो गरम मसाला पावडर. आतां दिया एक बरो मिक्स. पेस्टाक न्ही बरें शिजून घेया गायज, म्हणल्यार जेन्ना मुसोर सायडीक अशें ऑयल अशें सुटनाचे तेन्ना मुसोर. आनी हिंगा इस्टर संडेची तयारी बरी चालू हा गायज, क्लिनिंग, डस्टिंग एंड एवरीथिंग. आमचो स्टिफनूय लागला न्ही रे. गुड मॉर्निंग सांग. हॅलो, गुड मॉर्निंग माय यूट्यूब फॅमिली. परत दिसली तुमकां आणि आमचे क्लिनिंग चालू हा. वय वय से बरें क्लिनिंग चालू हा. इस्टराची तयारी वय. अशी आले साफ सफाई तो करू जाय म्हणटा. वय इस्टर आसून आमचे सॅटर्डेचे आसताच न्ही रे ते. आतां तो हे पुसता हुंय आनी म्हाका मातशें हिंगा वॅक्यूम मारून दिता हुंय. तेन्ना मुसोर हांव म्हाजें कुकींग आहाचे तें मातशें वायंड अप करून घेता गायज. तर आतां हो हिंगा वॅक्यूम मारले उपरांत न्ही प्लांटाक बरें उदीक घालता, प्लांट फूड घालता आनी दवरता तेजे जाग्यार, म्हणल्यार त्या कॉर्नरान. आमचो मसाला पेस्ट आसे तो फायनली कूक जालो, म्हणल्यार कूक जाले उपरांत हांवें सांगलेलें न्ही कलर हेजो बरो डार्क येतलो म्हणून आनी ते कितलो डार्क असो येयला तो न्ही बरो दिसता न्ही. तर आतां हितून घालया उदीक आनी म्हाका जितले कन्सिस्टन्सी जायचे तितली दवरता. तर गायज आतां हितून न्ही आनी जितले म्हाका उदीक जाय आसलेले तितले घायले आनी आतां एका मातशें न्ही 2-3 मिनीट बॉयल कोत्ता आनी तेजे उपरांत घालया पनीर म्हणटा. ग्रेवी आहाचे ती हांवें अशें 5 मिनिट्स अशी बॉयल करून घेयला आनी आतां हितून घालया आमचें पनीर. तर घालया म्हणटा आमचें पनीर आनी घालून दिया एक हलको मिक्स, म्हणल्यार आतां लायट हँडिडली दिवंक जाय ताका, कित्याक की नाजाल्यार पनीर आहाचे तें मोडटलें. पनीर मातशें अशें सॉफ्ट अशें आसता न्ही म्हणून. आनी आतां हितून हांव घालता आनी 1-2 वस्तू कितें जाणां, म्हणल्यार टोमॅटो कॅचअपचे थोडेशें घालता, म्हणल्यार 1 स्पून अशें. आनी तेजे उपरांत घालया थोडें मीठ, म्हणल्यार हांवें पयलीं घायलेलें न्ही ऑनियन फ्राय करता आसतना, तो आतां थोडें घालता. आनी तेजे उपरांत घालया आमची क्रीम घालया म्हणटा जाय तितली आनी घालया आमची कसुरी मेथी, म्हणल्यार ही रोस्टेड कसुरी मेथी हा आनी हेका बरें क्रश करून घालया पावडर करून आनी थोडी घालया. आनी गायज लास्ट बट नॉट द लिस्ट कितें जाणां बटर, म्हणल्यार हे बटर पनीर मसाला न्ही तो बटर भरून घायला. ओके, तर चले आतां बटराचे बराबरूच न्ही दिया बरो मिक्स, कितें कितें घायला ते सगळें मिक्स करून घेया. आनी ते गायज दिसता न्ही यमी आमची बटर पनीर मसाला. तुम्ही कॉमेंट करून सांगाय ओके तुमकां कशी दिसता ती. आनी आतां हेका आनी 2-3 मिनीट न्ही बॉयल कोत्ता आनी जाली आमची डीश रेडी. पूण गायज हितून आनी एक वस्त घालून विसरले कितें जाणां शुगर थोडेशें न्ही साखर उडयता आनी हेजे बरोबरच न्ही सगळे फ्लेवर सारके बॅलन्स जातले आनी एक बरी यम्मी बटर पनीर मसाला न्ही हिंगा रेडी जाता. आतां एक 2 मिनीट न्ही आनी शिजयता आनी मागीर गॅस बंद कोत्ता गायज. दी नेक्स्ट डे
Happy Easter. Happy Easter. पली आज न्ही हे जाला 90 90 हिरोईन मिस जाले धाकटीशी पार्टी जाली म्हणल्यार गेट टुगेदर जाले आनी आतां वयताय घरा ओके मातशें खायले पिले थिंगा ब्रेकफास्ट अशें आनी ब्रेकफास्ट म्हणल्यार रायस बिणी आसलेले ते थोडे थोडे खायले आनी आतां वचून घरान न्ही रांदूंक जाय म्हणल्यार इस्टराचें रांदूंकूच जाय न्ही ताका लागून तर आतां चेया कितें करूंक जाय तें चिंता न्ही फ्लाव आनी चिकन करी करूं म्हणून ग्रीन चिकन करी बेगीन जातलें न्ही म्हणल्यार आतां 12 जावन गेली पीस प्लाव वय पलीच पलीन दिले ऑर्डर गायड She got lots of compliments. Her dress one. She had, you know, she also had like this, but dark blue one, like this kind. And she said we could have matched, but she didn't bring. इगोजीन गेट टुगेदर आसलेले आनी थिंगा मातशें न्ही बरें एन्जॉय केले बरें सगल्यांचे बरोबर न्ही हे मातशें बरो टायम एन्जॉय केलो आनी आतां येयली घरान म्हणल्यार आतां न्हू जालो टायम बरोच ओके आनी मागीर स्टिफन वचून बाजार हाडटा बिडटा म्हणल्यार न्ही जाली 2 आनी तेज्या उपरांत न्ही हांवें स्टार्ट केला म्हाजें रांदप आनी आतां जावंक येयलें गायज म्हणल्यार हांवें चिंतलें हें सगळें जाले उपरांतूच न्ही व्हिडिओ स्टार्ट कोत्ता आनी थिंगा एकलो बसलाचे तो आपले इस्टर एन्जॉय करूंक लागला म्हणल्यार एन्जॉय म्हणल्यार अशी बेश्टी एक ड्रिंक काडला थिंगांतल्यान आनी म्हणल्यार ती नॉन अल्कोहोलीक आसता न्ही खंयची रे ती नांव कितें तेजें कोकम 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 म्हाका तेजें नांव खबर ना गायज म्हणल्यार तो कितें सांगता तेच रिपीट मारूंक लागला आनी म्हाकाय दिलेली तेणें म्हणल्यार बरी आसता ही हे कितें तें मिक्स फ्रूट फ्लेवर कोल्ड ड्रिंक हा तें तर म्हाकाय दिला तेणें म्हणल्यार हांवूय टायर्ड जाला न्ही तर म्हाकाय हाडून दिला आपल्यानूय पिला आनी स्टिशा पलाकूय दिला म्हणल्यार ते बरें लागता हे म्हणल्यार मिक्स फ्रूट हे हा ड्रिंक ओके तर तशें आनी तुमकां तो हांवें दाखोवंकूच ना आजून की हांवें रांदलां कितें तें आवाज येता आसतलो तुमकां बॉयल जावंक लागला ती कोडी न्ही तो दाखयता म्हणलें से गायज हे न्ही हे हा म्हणल्यार ग्रीन चिकन करी ओके आनी आतां बरी बॉयल जावंक लागला ती लास्ट स्टेजीर हा म्हणल्यार आतां आनी 5 मिनिट्स अशें बॉयल कोत्तले हितून सगळें हांवें चॅक केलें म्हणल्यार मीठ विनेगर आनी एवरीथींग न्ही सारकें हा तर आतां 5 मिनिट्स आनी बॉयल कोत्तले आनी चिकन आनी पोटेटोजूय शिजूंक येयले तर ती जाली आनी हिंगा हा आमचो ग्रीन पीस प्लाव आज हांवें कुकरान केला तर तेका न्ही चेया हांवेंनूय सोंग ना म्हणल्यार दमार दवरलो आनी असो सुकलो न्ही सायडीक दवरलो हांवें गॅस बंद करून तर चेया म्हणलें तुमच्या बाराबरूच चेया गायज बरो जाला आनी हे न्ही लाल किला बासमती रायस स्टिफनान हाडलेले एक्स्ट्रा लाँग हुई आनी बरें जाला से न्ही उकटे उकटे अशें आनी रायसूय न्ही बरें अशें लांब लांब अशें हाय बरें हाय तर हो पीस प्लाव केला वायट पीस प्लाव आनी आमची ग्रीन चिकन करी ओके आनी जालें तशें करुया म्हणटा आमचें इस्टर लंच आनी भायर न्ही वेदर आज बरो हा म्हणल्यार बरो सनी असो हा म्हणल्यार इस्टर बरें केलें आज आमचे वेदरान न्ही बिलकूल त्रास दिवंक ना गायज म्हणल्यार सकाळीं सान्नी बरो हा वेदर आनी विंडी बी इतलें ना काल न्ही हांव गेलेले हिंगा म्हणल्यार हांव आनी स्टिफन हिंगा आमचे लागींनूच शॉपिंग सेंटरान गेलेली मातशें हांवें चिंतलें हांव कितें न्ही अशें कितें एक बरें मेळटा जाल्यार घेता म्हणून इस्टराक आनी चेयलेर न्ही कांय मेळूंक ना म्हाका प्रायमाकान चेयले कांय मेळूंक ना मागीर आनी 1-2 जाग्यार चेयले म्हणल्यार पिकॉकान आनी 1-2 जाग्यार कांय मेळूंक ना मागीर एक शॉपान न्ही वचून एक अशें घेयला हांवें पूण तें आज घालूंक ना हांवें गायज तें घेयला पूण आज घालूंकूय ना आनी हे एक घेयलेलें हांवें कालूस म्हणल्यार हे बेश्टे टॉप हा तर हेच सोडयले आज आसूं म्हणलें तें घेयलाचे तें आनी केन्ना घालया म्हणलें तर तशें आमची कोडी न्ही हिंगा रेडी जाला तर गॅस कोत्ता बंद आनी कवर करून दवरता लायट करुया बंद तर गायज हो ब्लॉग न्ही हांवें काल सान स्टार्ट केला म्हणल्यार होली सॅटर्डेसान आनी आज इस्टर संडेक न्ही एंड कोत्ता म्हणल्यार दाखयलें न्ही तुमकां आमचे इस्टर संडे कितें केलां तें स्पेशल म्हणल्यार चड कांय हायफाय करूंक ना कित्याक जाणा येताच लेट जालें न्ही आमकां चयला तुमी आनी थिंगा हांवें तुमकां दाखयलां न्ही थिंगाय थोडे न्ही खायलेले आमी गायज म्हणल्यार एक प्लेटीन अशें घेवन न्ही आमी सगळ्यांनी अशें शेअर बिणी करून 1-2 प्लेटीन घेवन थोडे अशें न्ही थोडेशे खायलेले म्हणल्यार तेंचे आसता न्ही ते जेलो फ्रायज आनी दुसरे एक कितें फ्रायड रायस आनी कोणें चिकन नुडल्स करून हाडलेले तर सगळे न्ही आपले आपले स्पेशलिटी करून हाडटाय म्हणल्यार कोण फिलिपिनी हाय तेमी आपले स्टायलीचे करून हाडटाय कोण नायजेरियन हाय तेमी आपले स्टायलीचे करून हाडटाय म्हणल्यार न्ही
असे कितें बारीकशे गेट टुगेदर आसता ते जेन्ना इगोजीन तर आमचे कितें घेवन वयताय जाणा आमी अशें घरान कितें रांदून घेवन वचनाय गाईज म्हणल्यार समोसा घेवन वयताय आमची इंडियन स्टायल म्हणटाय ते घे समोसा घे आनी खाय न्ही रे होय तर आमी ते घेवन गेलेली आजूय तर आणि तांकां बरें लागता सगल्यांक आमी समोसा घेवन वयताय ते बरें लागता तेमीच न्ही ऑलवेज सांगताय की समोसा हाडाय हा म्हणून तर आमी समोसाच घेवन वयताय घरान आनी रांदून कितें व्हरपाचें टेंशन घेयनाय आनी तर चलय गाईज हो व्हिडिओ न्ही हांव हिंगाच एंड करूंक सोदता आनी पोतून तुमकां आनीक पाटी न्ही हॅपी इस्टर म्हणटाय ओके आनी हॅपी इस्टर म्हण पात्रांव Happy Easter, my YouTube family. हय आनी चलय गाईज पोतून मेळया एक न्यू व्हिडिओन तितल्यान टेक केअर एंड बाय Bye.